गजाली रस्त्यार हाडून विकतले म्हणजे गोंय सरकार जे आसा ते न्हिदल्या काय कितें काय यंत्रणा आसा ती आपुणूच चलोवपाक लागले ते वयल्यान हेच प्रश्न चिन्ह आसा. आयच्या दिसाक आम्ही रावया तुमकां दाखयलेले कितें चल्ला ते मध्य प्रदेशाच्यान गाडी येयल्ली आनी सकाळी पयल्या ती खाली जाल्ली पण त्या टायमार नगरपालिका बंद आसता म्हणून म्हाका तो आवाज उठोवंक मेळो ना आणि दनपारच्या टायमार आला तो. पण गोंयभरान बारीक बिझनेसाचेर जो धालो घातलेलो आसा प्रत्येक मनशान तो जर कायदेशीर जर धंदो करतलो जाल्यार परत जर कायदे म्हणून जर गोंयांत करतले आसात जाल्यार आमी सरळ व्यवस्थापनाक घट धरतले आणि जबाबदार जे आसा जे इल्लिगल कामांचे जे चलोवपाक हातभार तो दिल्लो व्यवस्थापनान दिल्लो व्यवस्थापना ही जर जाग्यार येयली ना आमी कोणाक खंयसरूच व्हायोलन्स करचे ना आणि हांव प्रत्येक गोंयकारांक सांगता की तुमी व्हायोलन्स करूं नाका. ज्या जाग्याचेर अशें घडात जाल्यार सरळ वचून व्यवस्थापनाक आमी हे धरोवपाची गरज आसा चुकीचे धरोवपाचे आणि व्यवस्थापन हेजे पूर्णपणे जबाबदार आसा. आता म्युनिसिपल इन्स्पेक्टरांना दिसला सर आता बरं मार्केट करता इतली बाजार आमचो लायव्हलीहूड भाजी आणि पण आज मध्य प्रदेशाच्यान गाडी येतली आज सकाळी पयली होतो आणि प्लास्टिका धरतो म्हणजे टेबला खुर्च्यो सगळं भरून येतलो भाजी आणि हाजे विकता म्हणजे कितें कांय नाही पळय होते कोणी बाजार करपाक अशें कशें जालें आमचे इल्ले आसतले पण हांगाच्यान आमच्या सुरवात जाली की टॅक्स बीन कांय भरिनात न्हू सोपो दिलो काय आमचे पळय आमचे फर्निचर वाले आमचे कितले खुर्च्यो शॉपाक घालून विकता अशें भायर विकपाक सोदता बिजनस करूंक शकता लायव्हलीहूडाक दुसऱ्या स्टेटीतले जीएसटी मागीर तांचे खंय तरी इन्वॉल्वमेंट काडून भितून येता ते आनी डायरेक्ट इलिगल जाता म्हणजे आमचे धंदे काबार खंय काडटा ताका कमिशन दिवचें पडटलें आनी तेजे कितें तुमी तुमचे कडेन कार्ड बी वेंडर रजिस्ट्रेशन कार्ड आसा तेजे आसा तुम्ही दिवना आमी अशें कशें जालें आमी रायटिंगानूच दिवंक जाय सगळ्यो न्हू एप्लिकेशन दिवप तशें न्हू तुमी आतां म्हटलें की तशें काय विकूं शकना विकूं शकता म्हटलें पण वाटेर ना तशें न्हू वाटेर म्हणटा फाल्यां घराच्या दुकानार आनी खंयचे म्हणजे खंय तरी तुमी वेंडर कार्ड जालो खंयसर कंपनी कितें कांयच करपाचें ना हे सगळें आमचे जे बिजनस आमचे लोकल कोण करूंक मेळटा काबार करतले लोकल आमचे कमी जाता ते जास्त आसता तशें न्हू भाजी पाल्याक आमी काय म्हणिना पण तुम्ही आम्ही येऊ नका म्हणिना पण खंय तरी कितें टॅक्स आनी ते फक्त सोप्याचेर कशें करतले आमच्या धंद्या काबार न्हू बाकीचे भाजी दुसरी भाजी आतां हे आमी पळय कायद्या प्रमाणे तुमचे कडेन तेंचे रजिस्ट्रेशन जाय तुम्ही कितें म्हणटा तुमी मदीं करता हांव आनी तेंच्या कामान खंय ताणें ऑब्स्ट्रक्शन हाडिना मागीर खंय तरी म्हणटाले आनी ऑब्स्ट्रक्शन हाडना हांव हेजेर क्लियर दिता की हांकां खंय तरी जी वयल्यान यंत्रणा बांदल्या त्यांच्यानी भितून येयल्या माल जावं भायर गेला माल जावं हेंचे कडेन कांयच तेंचें नांव वेंडर रजिस्ट्रेशन कांय ना 100% खबर आसा तो गडबडून उडयल्लो आसा आपूच जाला आयज जें कितें चल्लां आयज ज्या वाटेंतल्यान चल्लां कितें ते पयल्यान पयलीं हांकां कायद्याचे धडे खबर आसपाची गरज आसा. कारण जेन्ना आमचे लोकल बिजनसीस जेन्ना अशा हितून जेन्ना सांडटात कारण प्लास्टीक बीन आसा ती खुर्च्यो टेबलां बीन आसा ती आमच्या गोंयकारांची शॉपां आसा आनी थंय जर बसतलो जाल्यार तेजे एटलिस्ट कोण येता रिवेन्यू जो आसा एक रिटेलर आसपाक जाय होलसेल म्हणजे शॉपान तरी घालपाक जाय आनी कितें तशें कितें ना जाल्यार एंट्री जेन्ना गोंयांत जाता तेन्ना तेजेर कितें तरी नियंत्रण आसपाक जाय. आमी फुडें हेजेर आवाज उठयतले आनी गोंयकार जे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री आहा फक्त वच न्हू स्मॉल स्केल इंडस्ट्री आहा ताका न्याय दिवपाचो काम करतले खंयच्यान कोण हे करतले ताका करून इन्स्पेक्टर कितें सांगलें तें आयकलें तुमी सगळ्यांनी इन्स्पेक्टरान म्युनिसिपल इन्स्पेक्टर आसा तेणी कितें सांगलां तें आयकलां काम कितें तेणी तेजें काम कितें तें आमकां खबर ना कारण जेन्ना गोंयकार कितें करता तेन्ना ताका फोन येयल्या उपरांत इमिडिएटली ते एक काम करपाक खंय भियानात जावं फाटल्यान वळना ते म्हणजे घरा कडेन वयताले कोणाच्या घरा कडेन इमिडिएटली वयता तेजें खंयचें काम बंद करपाचें आनी कितें हे रिपोर्ट तेंचे त्याच टायमार जाता. पण जेन्ना बगैर गोंयकार आमचे गोंयकार भाव भयणी जेन्ना धंदो करतात प्रामाणीकपणान घाम घालून धंदो करतात वयल्यान बाजारान तेजेर हे करतात. आनी दुसरी गजाल आतां लायव्ह आसा तुमकां आनी एक दाखयतात मार्केटान आमचे गोंयकार कित्याक बसना ते तुमकां दाखयतात. आता म्युनिसिपालिटीचो पावला कितें इन्स्पेक्टर एका कोण केला कसो कितें केला आमी ह्या
आता जे बिचोले मार्केट जे बांधलेले मार्केट कॉम्प्लेक्स पयलीं बांधलेलो आसा तितून कितें दुर्दशा जाल्या ती तुमकां दाखयता. कारण लास्ट इयर गरमीच्या दिसांनी 1 काय 2 वर्सां जाली आमचो गोंयकार भाव जो थंयसर बिझनेस करपाक बसतालो तेजो खंय तरी प्रेशर डावन काय कितें जालो आनी तेणी थंयसरूच जीव सोडलेलो. सो आयज पर्यंत थंय लायटी ना आनी फॅन ना आनी गोंयकार भितून बसना म्हणटा. त्याच बरोबर थंयसर ज्यो लायटी वायरी ओडून कश्यो येयल्ल्यो आसा त्यो तुमकां दाखयतात. आनी जे गोंयकार आसा तांकां तश्यो वायरी सुद्दां ओडून दिवंक ना. तुम्ही पळयात आता मार्केटान वयतले आमी. मेन वचपाचें कारण हें आतां इन्स्पेक्टरान कितें केलें पळय तेजेर वचपाक येता. म्हाका हेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. एक लेटर रिटर्न जाय न्हू, रिटर्न करया पळोवया मागीर कितें करता. आतां ताका तेणी डायरेक्टली एक्च्युली उचलता आमच्या लोकांक फरक करता. Ready to फुल हेजे लायटीचेर हांगासर आयज पर्यंत लायटी ना फॅन ना आनी भायरी कश्यो लंपवल्यो वयले लायटी ना मरे, हे लायटी आहा ते सगळे बंद आसा पळय. सगळे लायटी वयर ज्यो घातल्या लायटी घाला वल्फ घाला त्यो बंद आसा. हांगासर ह्यो वायरी ओडलेल्यो आसा. लागीं जा जाना पळय टेंशन मरे असो राव. हे पळयात हांगासर वयर फॅन ना सांगितलं आवाज येतो ना. हांगासर बिचोले फ्रूट मार्केट जे आसा तितून तुमी पळयात फ्रूटवाले जे विकतात थंयसर त्या सायडीक तुमी आतां पळयले आनी आमचे गोंयकार हे सायडीक वचोंक शकना. तेजें कारण आसा तुमी वयर पळयात लायट ना आनी फॅन ना. ते सायडींतल्यान वायरी कश्यो हाडल्या त्यो तुमी पळयल्या. आयज तश्योच जर वायरी ओडून हांगासर लायट हाडली जाल्यार ह्या लोकांक हेजेर लक्ष मारीक घाला. हेजेर हे घाल कॅमेरा दाखय. आयज ह्या लोकांक जे दिसता हे तुमी पळयतात हे लोकांक त्या लोकांक खंयच्यान वायर खंयची लागली आनी जो बिचोलकार जो गोंयकार कोणूय हांगासर भाजी घेवंक जावं फळां घेवंक येयल्लो आसात आनी वायर खंयची कट जाल्यार एकी कडेन लागली जाल्यार शॉक येवन कोणाचो जीव वचपाक कांय कमी ना. आनी यंत्रणा जी आसा ही म्युनिसिपालिटी कितें काम करता आमकां खबर ना. आनी त्या कडल्यान भायल्यान तेंचे कडल्यान पयशे घेता आनी हांगासर आयज ते कितें आमदार चल्ल्या ती पळयात तुमी. आयज हाका लायटी ना आनी गोंयकार मागीर हे करिनात म्हणटात. आनी गोंयकार जर लायट मागल्यार गावची ना ते सायडीक लायटी मेळ्ळ्यो आसा ना लायटी हा. आनी थंय एक दाखया म्हणटा लायटी घाला सोपा ना शॉपाक लायट आहा. हांगा लायटी ना आमकां हांगा लायट ना. आतां कितें जाल्लें आसा की मार्केटाचे हे सगळे पास साडे येयल्ले आसा. हय लायट फॅन सगळे पत्रे सुद्दां हे करपाक पास साडे केन्ना पास जालें येयल्ले फाटले सरी जाल्ले आसा. पण म्युनिसिपालिटी म्हणटा ती दक्कल बाद करता. कितलो टायम जालो काय आता खूप दीस जाले की तुका 5-6 येयल्ले आसा. पूण हांगासर ह्या मार्केटाक आतां कोणूच पळयना. आनी आसा ह्या मार्केटाचे अध्यक्ष म्हणटा ते दिप्पा शिरगांवकार तेका सुद्दां हय ते सुद्दां हांगासर लक्ष दिना की नांव आपले व्हडली गाजयतात. म्युनिसिपालिटीन आसा ती एक भोका कडेन फॅन लायता, एक कूलर लायता, एक एसी लायता आनी ती आरामात बसलेली आसा. आनी हांगा लोकांचो जीव गेल्यार जाता तांकां पडलेले अजिबात ना. हे तेंचो कारण. आता होतो एक फॅन तुम्ही दाखवा होता फॅनचो बॅटरी वयलो फॅन तेजे चार्जिंग वयलो फॅन हाडलेलो आसा आनी हांगासर ती आमच्या खातीर लायतात. आनी म्युनिसिपालिटी जी आसा आतां म्युनिसिपालिटी आतांच दिवंक ना तांकां आश्वासती बाबडी विश्वास दवरतात. ह्या आश्वासन 5 वर्सां पयलींच्यान आश्वासनां हीच मेळात येयल्ली आसा. आमी हांगा येताले फॅन हाडल्या हाडून दवरल्या हीच आश्वासनां 5 वर्सां पयलींच्यान आसा. पण ह्याच जाग्याचेर आमचो गोंयकार भाव शेवटचो स्वास घेवन आमच्या मजा आयज ना 2 वर्सां पयलीं ह्या गरमी जेन्ना स्वतान आली त्या टायमार तेणी आपलो जीव हांगासर ताचो जीव गेल्लो हांगासर. आनी आयज जर कोण हे जे वेवस्थापन जावं आनी कितें तांकां जर खंय तरी काळजान खंय तरी गोंयकारांक खातीर कितें आसा जाल्यार हांव एक मागता की तुमी हांगा येवन पळया तेंची परिस्थिती तोंड जर पळयत आमचे जे गोंयकार भितून बसता ते तुमकां कळटलें की ते जाम पडलेले आसा ह्या गरमीन. फॅन ना लायट हितून ते जाम पडलेले आसा. तो वेवस्थापनान दोळे उगडपाची गरज आसा. आनी नगरपालिका जी आसा भितरची ती सरळ फेल धरलेली आसा आनी बारीक लोकांक जर सुचोवपाक जाय जाल्यार ते फुड्यान उरतले. आनी दुसरी गजाल जी आसा ती मार्केटान एक बारीक देवारो आसता आनी देवारो आसलोलो
ह्या देवाऱ्याक तेंच्यांनी कितें केलां आनी थंय कितें दुर्दशा तुजी करून दवरल्या ती म्हाका खबर ना. तेन्ना देवा खातीर देवाच्या कार्या खातीर मार्केट एरियेन देवाच्या कार्या खातीर भितून जी दोन तरी जागा आसा तिचो मिसयूज जाल्लो आसा. आनी ज्या लोकांक आमी लायव्हलीवुडा खातीर आमच्या महिलांक फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार बरी शॉपां दिवन तांकां फुडें व्हरपाक जाय आसली. पण खंय तरी तांकां एक जागा अशी दिवपाक येयली की ज्या जाग्याचेर देवाचें स्थान आसलेलें त्या जाग्याचेर तांकां बदललेली आसा. आनी तितून सुद्दां त्या जाग्यान उरलेल्या जाग्यान जे देवारो आसा थंय तुज्या सुद्दां वाटशीत जाता त्या जाग्याचेर फळां जावं आनी कितें अशें आपलें हाडून थंय मानावळ मांडटात. म्हणटकीर देव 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 करून सुद्दां हांगासर राजकारणांतल्यान म्युनिसिपालिटीन येतात. पण खरें हें देवाक विसरून गेल्लेलें आसा. जी जागा देवाक दवरलेला देवारो म्हणून दवरलेला ती देवाकूच देवाच्या कार्याकूच उगड आसपाक जाय. आनी थंय दिवो जावं आनी कितें लायतलो देवाचे ते फोटो थंयसर मदीं कोणाक एंट्री आसपाक जायना. ती जागा जर परत आसली तशी देवा खातीर दवरलेली जी स्पेस आसली ती तशी जर दवरिना जाल्यार आमचो आवाज परत एकदा व्हडलो उठतलो. आनी आमच्या महिला मंडळांक तुमी लायव्हलीवुडा खातीर तेंचे कडल्यान कांयच पयशे घेनासतना बरी जागा व्हडली जागा एका 2 शॉपां तुमचे कडेन हाड दिवची. कित्याक तुमची शॉपां खूबशी बेश्टीच पडलेली आहा तुमी दिवपाक शकता. फुडले कितें आहा तें आमच्या मार्केटान आसता ती उलय तुमी विचारूंक शकता. कितें जालें वरात जालें आमी 5 वर्सां पयलीं जालें आनी तुमी काय भिवपाची गरज ना. वरात जालें 2 महिने पयलीं 5 वर्सां पयलीं हांवें आयकलेलें. निदला मुसळ इतला मुसळ इतला आणि मातशें फाटी फुडें जाल्यार नाका जाल्यार उलयता कपेकार सुद्दां कित्याक ताका कपेकार उलयता फेण्या वचून कशें उरले म्हापशेचें मार्केट पळय आनी पिचोचें पळय हांव उलयता म्हापशेचें मार्केट वचून पळय आमी सेम आमी उलयना. ती भाजयेची केळी पडस आळू तरवी ताबरी भाजी हे काय तुम्ही तयार घरात शिजवत तरी ना. 1.5 वर्षाच्या पोटात ती सगळे विकतात. घरगुती तुम्ही करता पण ते सगळी भाजीपालो सुद्धा विकतात. पपयो विकतात घरे विकतात सगळे विकतात. आणि एकदा महिला एक घरगुती काळ कशें करतात. बाकीच्या लोकांनी कितें करतात बाकीचे लोक हे दिपा शिरवताना दिलेले असतात. बाकीच्या इतल्या देवाक 15 वर्सां जाली की कोणीच देवाऱ्याक हात घालूंक नासलो. ते हे शिरवोकार दिवपा तेणे हे सगळे करून तांकां दिल्ले आसात. आनी हे वाड्यार कितले भायले दिल्ले आसा आमी काय उलयना जे कितें आमच्या गोंयकारांक सपोर्टान आसा हांव 4 शॉपां दिवची म्हणटा तेच्या बद्दल काय उलयना. पण देवारो जो आसा थंयसर खंय तरी तेजे जे कित्या खातीर दिला तें पालन करचें. आनी आमच्या गोंयकारांक फुडें काडपाक जर दिलें जाल्यार तेजेर काय उलयना. आनी दुसरी गजाल जी आसा आयज जो कोण आवाज उठयतलो तेज्या विरोधान जर षडयंत्र रचपाचो प्रयत्न जर जालो जाल्यार तेंच्या वांगडा खंबीरपणान उबो रावपाची जबाबदारी आमी घेतलेली आसा. आनी खंयच्याच पद्दतीन आयज आवाज उठयता आपल्या हक्का खातीर जर भितरेन कोण उलयलो आनी तेजेर जर अन्याय जालो जाल्यार एक लक्षात दवरपाची गरज आसा आमी खंयच्यानूच उबी रावचे ना. जशें आमच्या गोंयकारांक पाळां मुळां जशी उपटून काडूंक वयतात तशें जर आमच्या वाटेक जर येयले आमच्या बिचोलकारांच्या आमच्या गोंयकारांच्या त्या जाग्याचेर उबे रावतले. आनी बिचोलेन आयज जे कोण लोक उलोवपाक सुरवात करतले तेंच्यांनी एक याद दवरात जर तुमकां कोणी भेसणोवपाचो प्रयत्न केलो जावं तुमकां खंयच्यान धमकोवपाचो प्रयत्न केलो भिवपाची गरज ना. तुमचो हक्क तुमी बिचोलकार तुमी गोंयकार तुमच्या हक्का खातीर तुमी उलया. तुमकां गरज पडली आमी हांगा आसतले. फक्त एक गोंयकारांचे पांय ओडपाचो प्रयत्न करपाचो ना. पण यंत्रणा जी आसा ती गोंयकारांची आसा जाल्यार तेंच्यांनी याद दवरपाक जाय तुमी कोणाचो जर धंद्यान पांय ओडलो जाल्यार ते आमी खपोवन घेवचे ना. आनी आमी इतलेंच ना आमच्या बरोबर व्हडली टीम गोंयची फूल टीम आसा. आमी प्रामाणीकपणान काम करतात. आमी आयज जे धंदे आमचे बंद करपाचो पयलीं प्रयत्न जाला 10 वर्सां जाली आमी सोदला हें आयज भायर सरला भिवपाची कोणी गरज ना. आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगला पण तुमकां बारीक लोकांक तुमकां सांगलाले हांव नको पण बारीक लोकां खातीर हांव सचिन मयेकार आसा. कोणी तुमकां आडोवपाचो तुमच्या हक्का खातीर जेन्ना तुमी आवाज उठयतले आडोवपाचो प्रयत्न केलो हांव तुमच्या आसतलो. आनी हांगासर जर फॅन घालपाची हेंचे कडेन ऐपत ना. हांव आयज म्हणटा इतलीं वर्सां जालीं तुमी फॅन घालून हांगासर मी उबे रावपाक जायना. ऐपत ना जाल्यार सांगचें फुडले स्टेप तुमी ती वायरी बिरी कितें आहा ती ओडून तुमी दियात. फुडें कितें करपाक जाय आमी पळयता तुमचे कडेन जमाना पण एक जमाना म्हणून तुमी बरोवन दियात म्युनिसिपालिटी. आमी तुमकां लेटर दिता तुमचे कडेन घालपाक जावचें ना म्हणून सांगात. तुमी असक्षम आसा म्हणून सांगात. तेच्या फुडें जर तुमकां जर लायटी आनी फॅन जर जाय आमी घालता. पण तुमी वायरी कश्यो कितें आहा व्हरून द्यात तुमी परमिशन दियात. कारण आमी तुमकां खूब पयलें तुमचे कडेन जावपाची ना. आमदारूय न्हिदला आनी तेच्या सक्रीय कोण आसा पळय उलयतात आमी जेन्ना उलयला परते आवाज करता हे जर पळयता जाल्यार पळया तुमचे कडेन जाता तुमी घाला. व्यवस्थापन आसा राजकारण जें आसा सरकार जें आसा हें गोंयकारांचें. आनी जो टॅक्स तुमी कलेक्ट करता हो गोंयकारां खातीर वापरूंक जाय. आमच्या खातीर जर वापरना तुमचे कडेन ना तुमी घे म्हणचे. आनी रायटिंगान तुमच्या आमी तुमकां रायटिंगान एक लेटर दितले की हांगासर फॅन आनी लायटी घालच्यो म्हणून ताका तुमी उत्तर दिया. आनी जर तुमचे कडेन जायना जाल्यार क्लियरली तुमी अशें उत्तर दिया आमचे कडेन जायना म्हणून जाता जाल्यार ते 8 दिसांनी ताका कितें टायम बोवन आमकां जाय आमकां त्या टायमान तुमी घालतले म्हणून आमकां ही तुमची पोकळ आस्वादनां दितली पयलींची नाका. जायना जाल्यार तुमी सांगा जायना आनी बरोवन दिया आमी बरोवन तुमकां दितले तशेंच. आनी आमी घालचे म्हणूनूच तुमी दिया आमी घालता पण वायरी तुमी ओडटो आनी बाकीच्यो सेफ्टी तुमी पळोवपाक जाय. थँक्यू. हे दाखयतात कोणाचेर पर्सनल व्यक्तिगत आमी व्यवस्थापन